एक चली सोपानाचेर पडला आणि ताका माल लागला असो व्हिडिओ मदींच सोशल मिडियाचेर सर्क्युलेट जालो। चलयेच्या फॅमिलीक आमी कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न केलो। विचारल्यार सांगता की ते चली सोपाना वयल्यान पडला म्हणून सांगले। मात ह्या केसीन एक ट्विस्ट आयलो आणि बिचोले पुलिसेन एकट्याक अरेस्ट केलो। आता हो ट्विस्ट कितें आनी पुलिसांनी धरला तो भुरगो कोण ते आमी ह्या व्हिडिओंतल्यान पळोवया। नमस्कार, हांव ओमकार फळारी, तुमी पळयता प्रुडंट। एकटे चली सोपानाचेर पडला आणि ताका माल लागला असो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर बरोच सर्क्युलेट जालो। बिचोले पुलिसेन हो व्हिडिओ पळयताच आपली यंत्रणा कामाक लायली आणि ह्या व्हिडिओ फाटल्यान खरें कितें आहा तें सोदून काडलें। जशें फॅमिलीन सांगले की ते चली सोपाना वयल्यान पडला म्हण, पूण तें तशें नासलें। हो व्हिडिओ एक म्हयन्या पयलींचो अशें कळोन येता की चलयेचे आनी एका भुरग्या वांगडा बरी फ्रेंडशीप रिलेशन आसलें। एक म्हयन्या पयलीं भुरग्यान त्या चलयेक आपल्या स्कुटरीर बसोवन तेका एका जाग्यार व्हेलें। ताच्या मदीं कांय कारणाक लागून झगडी जाली आनी भुरग्यान त्या चलयेक मारपाक सुरवात केली। चलयेच्या तोंडार पोटार खोटी मारून त्या चलयेक मारले आनी तेका सोपाना वयल्यान धुकलून उडयलें। आनी त्या चलयेक बरेंच मारले की त्या चल्यान आपल्या मोबायलाचेर व्हिडिओ काडलो आनी आपल्या फ्रेंडाक धाडलो आनी तो एका म्हयन्यान मारलेलो व्हिडिओ सर्क्युलेट केलो। आता बिचोले पुलिसेन चलयेच्या भावाच्या कंप्लेनांच्या आधाराचेर त्या भुरग्याक चिल्ड्रन्स ॲक्ट लावन ताका अरेस्ट केला आणि ताका 10 दिसाची पुलीस कस्टडी दिल्या।